नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लाईव्हान तुमचे स्वागत असा. फोंडा मतदारसंघाच्या बाय इलेक्शनाची तयारी सध्या नेटान चल्लेली असा. 9 एप्रिलाक फोंडा मतदारसंघाक लागून बाय इलेक्शन जातलें आणि 4 मेक निकाल लागतलो. आता सगळेच राजकीय पक्ष आसा पळय तांच्यांनी फोंडा मतदारसंघाच्या बाय इलेक्शनाची तयारी चलयल्ली आसा आणि सगळे राजकीय पक्ष तयारीक लागलेले आसा. आणि तितून जे पक्ष प्रबळ दावेदार आसात ते म्हणजे भारतीय जनता पार्टी आणि काँग्रेस ह्या दोन्ही पक्षांनी बरीच तयारी चलयल्ली आसा. आणि हो मतदारसंघ आमकां जिखोवंक जाय अशा पद्धतीची मानसिकता घेऊन सध्या हे दोन्ही पक्ष ह्या रणान उतारलेले आसा. आज ओवरऑल जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक गोष्ट आसा हांगासर की भारतीय जनता पार्टी सत्तेन आसा जाल्यार काँग्रेस पक्ष विरोधान आसा. पण हे दोन्ही पक्ष तुंब लढत दिवपाची शक्यता आसा आणि तितक्या क्षमतेचे आसा हे गोंयभरातले लोक मान्य करतात. आता काय जमेची बाजू आसता काय कमकुवत बाजू आसता. भारतीय जनता पार्टीची जमेची बाजू ही आसा की भारतीय जनता पार्टीचे सरकार सध्या सत्तेर आसात आणि सत्तेर असल्याच्या नंतर त्याची एक ॲडव्हान्टेज असता. सत्तेर असलेल्या पक्षाकडे साधारणपणे मतदारांचं कौल जास्त असता आणि ते जर पळयलें जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक एक संदी आसा अशें आमच्यान म्हणूं येता. भारतीय जनता पार्टीन आपलो उमेदवार डिक्लेअर केल्लो आसा, त्याचबरोबर काँग्रेस पक्षानूय आपलो उमेदवार डिक्लेअर केल्लो आसा. जेन्ना बाय इलेक्शन जाता त्या टायमार खंयच्याय पक्षाची आसूनी किंवा त्या उमेदवाराची आसूनी ताची रणनिती ही अत्यंत म्हत्वाची असता. आता काँग्रेस आणि भारतीय जनता पार्टी हे दोन्ही राष्ट्रीय पक्ष आसात. त्याचबरोबर ह्या दोन्ही राष्ट्रीय पक्षांची आणि तांच्या लिडरांची जी क्षमता आसा ती गोंयभरातल्या लोकांक खबर आसा. आमी हें जेन्ना सगळें पळयता तेन्ना एक तुल्यबळ लढत ह्या मतदारसंघात बाय इलेक्शनाक लागून जातली हें स्पश्ट जाल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टीची एक रणनिती आसा आणि सदांच भारतीय जनता पार्टी ही इलेक्शन जिखोवंक जाय ह्या उद्देशान रणान देंवता आणि त्याच पद्दतीन काम करता. तर काँग्रेस पक्ष आसा पळय तांचें उद्दिश्ट आसता जिखोवंक जाय म्हणून. पण प्रश्न आसा तो हांगासर की त्या पद्दतीचें काम जाता काय कितें म्हणून. आज भारतीय जनता पार्टी सत्तेन आसा. तांच्यांनी आपलो उमेदवार डिक्लेअर केल्लो आसा जो माजी मंत्री बाब रवी नाईक हांचो पुत्र आसा. तर काँग्रेसचो उमेदवार आसा तो केतन भाटीकर जेचें नांव काँग्रेसीन डिक्लेअर केल्लें आसा की हो आमचो उमेदवार म्हणून. आता जेन्ना आमी दोन्ही उमेदवारा कडेन पळयता तेन्ना एक स्पश्ट जाता की ही लढत आसा पळय ती तुल्यबळ जातली. आणि ती तुल्यबळ कित्याक लागून जातली तर रितेश नाईक हो भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार आसा तर केतन भाटीकर हे काँग्रेस पक्षाचे उमेदवार आसा. भारतीय जनता पार्टीचे सरकार गोंयान आसा, तांची यंत्रणा आसा. त्याचबरोबर हे इलेक्शन भारतीय जनता पार्टीक लागून खूप प्रतिश्ठेचें आसा. कारण कित्याक सत्तेर आसल्याच्या नंतर खंयचेंय इलेक्शन हराप हे त्या पक्षाची एक नामुष्की आसता आणि ती नामुष्की आमचेर येवंक जायना हाची काळजी भारतीय जनता पार्टी घेतली. आणि हालींच्या काळांतले फाटले 3 टर्म आमी जर पळयले जाल्यार भारतीय जनता पार्टी राज्यान सत्तेर आसा आणि तिनूय टर्मांक सत्तेन येवपाक जाय हाका लागून त्या पद्दतीचें राजकारण भारतीय जनता पार्टीन केल्लें आसा. 2012 पासून ते 2022 पर्यंत 3 इलेक्शनां भारतीय जनता पार्टी जिखले आणि ताच्या नंतर फाटले 3 टर्म तांच्यांनी सरकार स्थापन केलें. हे आमी जेन्ना सगळें पळयता तेन्ना सर्वसामान्य मनीस आहा तो सदांच सत्तेन आसलेल्याक जास्त संदी आसता ही मानसिकता दवरून आसा. पण दुसरे वटेनच्यान एक चित्र आमी पळोवंक जाय. फाटले फावटी केतन भाटीकर हेच उमेदवार आसले आणि तांच्यांनी रवी नाईक हांकां बरी फायट दिल्ली. जेन्ना 2022 फोंडा मतदारसंघाचो निकाल लागलो त्या टायमार पयलो निकाल आयलो तो केतन भाटीकर जिखला म्हणून. ताच्या नंतर रिकावंटींग मागलें गेलें आणि रिकावंटिंगान रवी नाईक हे जिखले हें घोशीत केलें गेलें आणि अवघ्या 100 मतांच्या फरकान रवी नाईक जिखले. हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक गजाल स्पश्ट जाता की केतन भाटीकरान बरी लढाय दिल्ली आणि पयलो निकाल येयल्लो तो केतन भाटीकर जिखला म्हणून. आज परत एकदा केतन भाटीकर उमेदवार म्हणून हांगासर आसा आणि तो खंयच्या पक्षाचो आसा काँग्रेस पक्षाचो. फाटले फावटीक जर आमी पळयलें मोगो पक्षाचो उमेदवार म्हणून आसलो. तशें पळोवंक वचत जाल्यार ती पूर्ण लढाय आसली ती केतन भाटीकराचीच आसली. कारण फोंडा मतदारसंघात मोगो पक्षाचें खूब मोठें एक बळ आसा काय कितें हो प्रश्न थंय निर्माण केलो वयतालो. पण आज जेन्ना आमी पळयता तेन्ना काँग्रेस पक्षाचें एक बरें बळ थंय आसा. काँग्रेस पक्षाक आणि काँग्रेस पक्षाच्या उमेदवाराक एक पाठबळ फोंडा मतदारसंघात आसा हें चित्र सगळे कडेन आमी पळयता आणि तें आमकां दिसून येता. आणि हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक गोश्ट हांगासर स्पश्ट जाता की केतन भाटीकर बऱ्यापैकी लढत दितलो हांगासर. आणि हें जर जालें तर कोण ही निवडणूक जिखतलो हें आयच्या घडयेक सांगप तुर्त तरी शक्य ना. आता आमी इलेक्शनाचो जेन्ना मुद्दो मांडटा आणि इलेक्शनाचो प्रश्न आसता त्या टायमार साम दाम दंड भेद हे सगळे प्रकार
थंय अवलंबचें पडटा. कारण आजची इलेक्शनां इतकी सोपी उरोंक ना. जितके राजकीय पक्ष ज्यो रणनिती आखून फुडें वयता तितकेच वोटर आसा पळय ते बरेच बिलंदर जाल्ले आसा. वोटर हो सादो उरोंक ना आयज. वोटराक खबर आसा कशा पद्दतीचें राजकारण आपूण अवलंबूंक जाय आनी आपूण कशा पद्दतीन वागूंक जाय हे वोटराक खबर आसा. त्यामुळे जेन्ना वोटर अशी मानसिकता घेवन आसता तेन्ना खरी कसोटी जी लागता ती राजकीय पक्षांची लागता. पण हे सगळें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक गोश्ट भितून जाता की फाटल्या 3 टर्माचो जर अनुभव घेतलो आमी जाल्यार भारतीय जनता पार्टी एका सिस्टमीन काम करता आनी त्या पद्दतीन वयता आनी आपले मतदारसंघ जिखता. ती सिस्टम काँग्रेस पक्षा कडेन आसा काय कितें हो प्रश्न हांगासर आसा. आनी जेन्ना अशा प्रकारची सिस्टम नासता त्या टायमार त्या उमेदवाराक स्वताची एक रणनिती तयार करची पडटा, स्वताची एक स्ट्रॅटेजी तयार करची पडटा, स्वताचें प्लॅनिंग तयार करचें पडटा आनी त्या पद्दतीन मतदारा पर्यंत वयचें पडटा आनी आपूण कशा पद्दतीन जिखतलो हाचें एक टार्गेट दवरचें पडटा. आमी जेन्ना रितेश नायक आनी केतन भाटीकर हांकां जेन्ना एकी कडेन हाडून तांचें बलाबल कितें आसा हें पळयता पळय तेन्ना हांगासर एक गजाल आसा. रितेश नायक पयलीच फावट इलेक्शन लढयता. आतां तांची जमेची बाजू आसा की सत्ताधारी पक्षाचे ते उमेदवार आसात आनी भारतीय जनता पार्टी आसा ते इलेक्शनान खंयच्या तंत्राचो अवलंब करूंक जाय हें भारतीय जनता पार्टीक खबर आसा. भलेही खंयच्याय टोका पर्यंत पावचें पडल्यार जाता पण आमकां इलेक्शन जिखोवंक जाय ही रणनिती सदांच भारतीय जनता पार्टी दवरता आनी ताका लागून सगळ्या तंत्रांचो अवलंब ते करतात. अशा प्रकारची चर्चा मतदारां मदीं आसा आनी लोकां मदीं आसा. पण हांगासर दुसरी गजाल आसा ती खंयची. रितेश नायक हे पयलेच असेंब्लीचे इलेक्शन फेस करतात. सदांच जेन्ना एखाद्या राजकीय पक्षाचें बळ जरी असलें जाल्यार स्वताची एक रणनिती थंय आसची पडटा. ती रणनिती हांगासर रितेश नायक हे तयार करूं शकतले काय कितें. आतां भारतीय जनता पार्टी तांकां लागून सगळो फोर्स लायतले आनी तांकां निवडून हाडपाची सगळी तयारी करतले. पण हांगासर दुसरी आनी एक गजाल आसा ती खंयची जाल्यार रितेश नायक हे रवी नायकाचे पुत्र आसात, ताचे चिरंजीव आसात आनी ताका लागून रवी नायकाची एक सिंपती थंयसर आसा. त्याच बरोबर रवी नायक हांकां पात्रांव म्हण वळखले वयताले आनी पात्रांव ही एक भावना लोकां मदीं आसा आनी ताचो फायदो डेफिनेटली रितेश नायकाका जातलो आनी भारतीय जनता पार्टीक जातलो. पण दुसरे वटेनच्यान जेन्ना आमी विचार करता तेन्ना केतन भाटीकर हो कमकुवत उमेदवार ना, तो एक तुल्यबळ उमेदवार आसा. ताच्या कडेन स्वताची रणनिती आसा. जरी काँग्रेस पक्षाचे उमेदवार असले तरी ताका खबर आसा काँग्रेस पक्षाचे उमेदवार जाल्याच्या नंतर काँग्रेसींतले अंतर्गत खंयच्यो गोश्टी फेस करच्यो पडटा हें ताका खबर आसा. त्यामुळे केतन भाटीकर हो त्या तयारी निश्चित वयतलो. आनी दुसरें गजाल म्हणजे ताणें फाटलें एक इलेक्शन लढयिल्लें आसा. इलेक्शनाक कितें जाता, वोटरांचो कौल कसो आसता, कितें फेस करचें पडटा, खंयची रणनिती अवलंबची पडटा हें ताका सगळें खबर आसा. त्यामुळे तसो केतन भाटीकर हाका कमकुवत समजून तशें चलचें ना. आतां इलेक्शनाक सादारणपणे जर आज आमी विचार केलो जाल्यार इलेक्शनाक एक 20-22 दिसांचो कालावधी आसा अशें धरूं येता आमच्या. आनी हें जेन्ना आमी म्हणटा इतको कमी वेळ आसा त्या टायमार त्या पद्दतीन लोकां पर्यंत वचोंक जाय, त्या पद्दतीचो प्रचार करूंक जाय, त्या पद्दतीन लोकांक एट्रॅक्ट करूंक जाय आनी आपूण कशा पद्दतीन जिखतलो हाची रणनिती ठरोवंक जाय. आनी हें आज काँग्रेस आनी भारतीय जनता पार्टी हांकां दोगांयकूय ठरोवचें पडटलें. आतां दुसरे वटेनसून आनी एक गजाल आसा. लोकांक दिसता की काँग्रेस आनी विरोधातले सगळे पक्ष आसा पळय ते एकत्र जावंक जाय आनी हे सगळे पक्ष एकी कडेन येवंक जाय आनी भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान तांच्यांनी लढाय मारूंक जाय. पण हें जातलें काय कितें हो विचार आयज हांगासर आसा. काँग्रेस पक्ष आसा, आप आसा, RJ आसा, गोवा फॉरवर्ड आसा. आप पक्षान आज पर्यंत अशी आपली खंयचीच बॉडी लँग्वेज दाखोवंक ना की आमी पूर्णपणान काँग्रेसच्या विरोधान वयतले किंवा काँग्रेसी बरोबर आमी रावचे ना. ही बॉडी लँग्वेज तेंच्या कडेन केन्ना दिसूंक ना. पण जेन्ना RJचो विशय येता त्या टायमार RJ काँग्रेस पक्षा बरोबर रावतली काय कितें हो सगळ्यान व्हडलो प्रश्न आसा. आनी आयज जर कोणी विचारलें जाल्यार तेजें उत्तर एकूच मेळटा की RJ काँग्रेस पक्षा बरोबर रावचें ना. कारण हें हाज्या पयलीं RJन सिद्ध केल्लें आसा आनी हाच्या नंतरूय RJ तेंच करतलो हें सर्वसामान्य मनशाचें मत आसा. आतां उरला कोण? गोवा फॉरवर्ड. गोवा फॉरवर्डाची जेन्ना आमी मानसिकता पळयता तेंच्या नेत्यांची, तेंच्या ऑफिस बेरांची, तेन्ना आयज तरी एक डावट येवपाक लागला की गोवा फॉरवर्ड काँग्रेस पक्षा बरोबर ह्या इलेक्शनाक रावतलो काय कितें. कारण आजची आमची मानसिकता आसा पळय ती आमी स्वतंत्रपणान वचोंक जाय अशा प्रकारचे भाकीत तांच्या ऑफिस बेरान केल्लें आसा. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना सगळ्या प्रकारची प्रश्नचिन्नां थंय निर्माण जाता. आनी भारतीय जनता पार्टी, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी भारतीय जनता पार्टीचे लिडर हांकां सारकें खबर आसा हे इलेक्शन जिखतलो
जाल्यार आमकां खंयचे खंयचे मॅनेजमेंट तयार करचे पडटले हें तांकां सारकें खबर आसा. त्यामुळे आज डावट आसा सगळ्यान व्हडलो की ह्या बाय इलेक्शना पासूनच सुरवात जातली काय कितें, काँग्रेसीक एकटे स्वतंत्रपणान वचचें पडटलें काय कितें, हो प्रश्न आज हांगासर आसा. आनी एकंदरीत जर चित्र पळयलें जाल्यार तशाच प्रकारचें चित्र आसतलें. कारण भारतीय जनता पार्टीक हें इलेक्शन खूब प्रतिश्ठेचें आसा, कारण ते सत्तेन आसा. हे इलेक्शन तांकां खंयच्याय परिस्थितीन जिखूंक जाय. आनी जर हे इलेक्शन जिखलें ना जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचो एक व्हडलो फेल्युअर सगळ्यांच्या समोर येतलो. आनी तेचो सेटबॅक आसा पळय तो 2027 असेंब्ली इलेक्शनाक दिसून येतलो काय कितें, हो प्रश्न हांगासर आसा. आनी हे जेन्ना आमी विचार करता तेन्ना हांगासर एक स्पश्ट जाता की भारतीय जनता पार्टी सगळ्या प्रकारचे डावपेचांचो अवलंब करतलो. आनी ह्या डावपेचांनी आरजी आनी गोवा फॉरवर्ड घुसपाट्टले काय कितें, हो प्रश्न आज हांगासर आसा. भारतीय जनता पार्टीक सत्ते भायर सरपाची मानसिकता आज तेंच्यान ना. खंयचे परिस्थितीन आमकां सत्तेन रावूंक जाय आनी ताका लागून खंयच्या पद्दतीच्या राजकारणाचो अवलंब आमी करूंक जाय हें ठाम मत भारतीय जनता पार्टीचें आसा. आनी फाटल्या कांय इलेक्शनाचो आमी जेन्ना आढावो घेता तेन्ना हें स्पश्टपणान दिसून येता. 2017चें इलेक्शन तुमी पळयात. 2017च्या इलेक्शनाक भारतीय जनता पार्टी केवळ 13 जागा मेळयल्यो आनी त्या टायमार काँग्रेसीक 17 जागा मेळयल्यो. गोवा फॉरवर्डाक 3 जागा मेळयल्यो. त्याच बरोबर मगो पक्षाक 3 आनी अन्य जे आसले पळय ते इंडिपेंडंट आसले. हें चित्र आसतना त्या टायमार 13 येवनूय भारतीय जनता पार्टीन सरकार केलें. आनी तें सरकार कशें केलें, गोवा फॉरवर्ड त्या टायमार काँग्रेसी बरोबर आसलो. ही भुमिका तांच्यांनी त्या टायमारूच मांडलेली की आमी काँग्रेसी बरोबर आसा म्हणून. आनी त्या टायमार जें सांगलां तें पाळयलें गोवा फॉरवर्डान जाल्यार काँग्रेसचें सरकार सत्तेर येवपाचें. कारण कित्याक तर काँग्रेसी कडेन 17 आसले, गोवा फॉरवर्डाचे 3 आसले. आनी त्या टायमार रोहन खंवटे हे पूर्णपणान काँग्रेसीक बॅक करताले. आनी हें जर गणीत आमी पळयलें जाल्यार 21 हो आंकडो सहज जातालो. मागीर त्या टायमार सरकार कित्याक जालें ना. गोवा फॉरवर्डाचे सर्वेसर्वा जे आसा वा विजय सरदेसाय जेंकां धूर्त राजकारणी म्हणून वळखले वयता, राजकारणांतले गिमिक्स कितें, राजकारणांतली नाटकां कितें, राजकारणांतलें वास्तव कितें आनी खंयची रणनिती आनी खंयचें राजकारण घेवन फुडें वचोंक जाय हेची वेवस्थीतपणान म्हायती आसलो जर कोण राजकारणी आयज आसा न्ही जाल्यार तो विजय सरदेसाय. आनी आजूय विजय सरदेसाय कितको मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन आसा हें आमकां बऱ्याच फावटी विधानसभेन सुद्दां दिसून येता. कारण मुख्यमंत्री स्वता दखल घेता आनी सांगता तो तुमकां घुसपाटायतलो हां म्हणून. हे जेन्ना सांगता पळय तेन्ना एक गजाल हांगासर स्पश्ट जाता की विजय सरदेसाय हो त्या ताकदीचो राजकारणी आसा. पूण ती ताकद आसा पळय ती 2017 तेणी कशा पद्दतीन वापरली हाचें उदाहरण आमच्या समोर आसा. आनी हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एक विचार आमकां करचो पडटा की परत एकदां भारतीय जनता पार्टीन त्याच पद्दतीन जर विजय सरदेसायक मॅनेज केलो जाल्यार ह्या बाय इलेक्शनाक गोवा फॉरवर्ड हे सगळे अपोजिशन आसा पळय तांकां बरोबर घेवया ही मानसिकता दवरतले आनी हो विचार दवरतले काय कितें. त्याच बरोबर 2027चें इलेक्शन आसा त्या टायमारूय विजय सरदेसाय हे अलायन्सा बरोबर रावतलो काय कितें. आज जी भाशा उलोवंक लागलेलो आसा गोवा फॉरवर्डचे ऑफिस बेरर तें जर पळयलें न्ही जाल्यार ही शक्यता आमकां धुसर दिसता. आनी भारतीय जनता पार्टी कडेन आज सगळ्या प्रकारचे बळ आसा. ते खंयचोय पक्ष प्रादेशीक पक्ष आसा ताका मॅनेज करूं शकता आनी हें हाच्या पयलीं स्पश्ट जाल्लें आसा. त्यामुळे आज जेन्ना आमी फोंडा बाय इलेक्शन म्हणटा पळय त्या टायमार प्रश्न आसा तो एकत्रीतपणान हे सगळे विरोधक भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान लढटले काय कितें. त्याच बरोबर एक स्वतंत्रपणान जर काँग्रेस गेली जाल्यार कितें जातलें. पण हांगासर एक विचार आसा कितें म्हणून की जो काँग्रेसचो उमेदवार आसा केतन भाटीकर हो एक तुल्यबळ उमेदवार आसा. ताच्या कडेन स्वताची स्ट्रॅटेजी आसा, ताच्या कडेन स्वताचें प्लॅनिंग आसा. वोटराक एट्रॅक्ट कसो करप हें ताका खबर आसा. वोटरा पर्यंत कसो पावप आनी विजयाची दारां खंय पर्यंत खुली करप, कशा पद्दतीन खुली करप हें ताकाय बी बऱ्या पद्दतीन खबर आसा. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टी आज खंयच्याच प्रकारची रिस्क घेवंक सोदिना. त्यामुळे हें इलेक्शन आसा पळय तें बऱ्याच अंशी मॅनेजमेंटाचें जातलें. त्याच बरोबर जिखपाक लागून सगळ्या प्रकारची रणनिती आनी यंत्रणा भारतीय जनता पार्टी वापरतले हें स्पश्ट जाल्लें आसा. कारण ही लढत आसा पळय भारतीय जनता पार्टीक सरकार आसल्या कारणान तांकां लागून ती प्रतिश्ठेची आसा. पण आमी परत एकदां सांगूंक सोदता की हें इलेक्शन आसा पळय तें बरेंच तुल्यबळ इलेक्शन आसा. भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार नवो आसलो तरी भारतीय जनता पार्टी सत्तेन आसा. आनी दुसरे वटेनच्यान काँग्रेस कमकुवत आसली तरी तांचो उमेदवार जो आसा पळय तो बरोच सक्षम आसा आनी तुल्यबळ आसा. ताका सगळें खबर आसा कशा प्रकारची रणनिती आखूंक जाय तें. आनी हें जेन्ना आमी पळयतले तेन्ना 9 एप्रिलाक जें इलेक्शन जातलें तें सहजपणान आमी जिखता
अशें म्हणपाची खंयच्याच पक्षाची ताकद आसची ना. आतां एक गजाल आसा, पॉलिटिकल एक अजेंडा किंवा प्रचाराची एक रणनिती म्हणून सांगू शकता की आमी जिखतले म्हणून. हे दोन्ही पक्ष सांगतले की आमचो उमेदवार जिखतलो म्हणून. त्याच बरोबर अन्य पक्ष जे आसा पळय ते मागीर गोवा फॉरवर्ड आसूं, आरजी आसूं किंवा आप आसूं, हे पक्ष कशा प्रकारची भुमिका घेता पळय हें खूब म्हत्वाचें ठरतलें ह्या इलेक्शनाक. आनी तें जर सगळें आमी पळयलें न्ही जाल्यार हें इलेक्शन एक तुल्यबळ लढत जातली आनी अशा प्रकारचे निकाल लागतले, कदाचित धक्कादायक निकालूय हांगासर लागू शकता अशा प्रकारचो अंदाज आज वर्तयलो वयता. आनी हें सगळें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आमी एक गजाल म्हणूं शकता की 9 एप्रिलाक जें इलेक्शन जातलें, बाय इलेक्शन जातलें, तेन्ना एक तुल्यबळ लढत आमकां पळोवपाक गावतली, एक बलाबलाची समतोल अशी लढत आमकां पळोवपाक गावतली. आनी जे लोक ह्या लढतीन त्या क्षमतेन त्या ताकदीन उतारतले पळय तेच लोक हांगासर जिखतले हें आमी म्हणटा आनी हांगासर थारता. धन्यवाद.